म्हजो मोगाळ भावांदो आनी भयणांदो, पयले सुवातेर तुमकां हांव चोड देव बरें करूं म्हणटा। म्हज्या एकांताच्या वेळार तुमी सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो म्हणून आनीक मॅसेज्यो धाडल्यो, जायत्या जाणांनी फोन केलो पूण हांव फोन घेवंक पावंक ना, देखून सॉरी म्हणटा। म्हाका ज्या भाव भयणांदो, स्पेशली म्हज्या कुंकळकारां भावांदो भयणांदो आनी आख्या गोंयकार भावांदो आनी भयणांदो, कोरोना व्हायरस हें आज हांव सदां पयर सॅटरडे हांवें इंटरव्यू दिलोली एका आमी फायट करपाक जाय म्हूण, एक भिवपा जायना म्हूण, आनी हांव म्हाका दिसोता हांवें म्हगे कॉन्स्टिट्युएंसी कितू मोर्नां जालीं जावं कोणा बॉडी येयल्यो, पूण हांव पर्सनली हांवें थिंगा लोकांक हांवें हॅल्प केलां, पूण हांवें खंयचे टिवीचेर हेजेर दाखयलें ना, सोबे माजार म्हगे लोक जाणा। आनी जेन्ना फस्ट केस म्हगेली बाळ्ळी म्हणजे आंबेली कोण एक काजरा गेलोली ती पॉजिटीव जाली, थंय हांव सॅनिटायज करपाक पर्सनल गेलो फॅब्रिकेट घेवन, आनी दुसरे दिसाक कुंकोळ्या कोंबा पारीकोटो थंय हांवें सॅनिटायज केलें। आनी जेन्ना तें सॅनिटायज करता आसतना घोडे दोतोर म्हणटा तुगे मास्क घोडे नाकावेलो देंवलो आसतो म्हणटा, ताका लागून हें म्हाका हो व्हायरस म्हाका आगोलो। पूण तुमच्या मागण्यांनी हांव बरो आसा, कांय प्रोब्लेम ना, पूण मागोता म्हज्या भाव भयणांदो जें काम हांव कोता आनी करीत आयलां आनी हांव केन्नाय फाटीं रावलो ना, मुदच्या टायमार कोणें फोन केल्यार खंयचो मनीस येयलना पूण हांव थिंगा एवेलेबल आसलेलो ना, कोणें सांगोचें जाय ते जाणा ते कितें कॉमेंट्स मारताय देव जाणा। हें कोरोना व्हायरस म्हणटें जें गरीब म्हूण जायना जाय ग्रेस म्हूण जायना जात ना कात ना हें कोणाकूच जावपाक शकता। सो आज तुमच्या मागण्यांनी तुमगे सपोर्टांनी आज म्हगे फॅमिलीक फॅमिली जाली म्हूण म्हाका मातशें दूख जालें, पूण देवा कडेन देवा खुशी हांव तुमकां मागोतां। म्हगे भयण ती मातशा डायबिटी पेशंट, ते पासत मातशें तुमी मागोच म्हूण आनी आमच्या पासत बेगीन रिकवरी जाता म्हूण जाल्या पूण म्हूण तूं मागाय। आनीक म्हजो वावर सदांच तुमच्या पासत आसतलो, कित्याक हांवें केन्ना कोणाक ना म्हणलां, उठच्या वयल्या हांव येयलां। आनी हो एक व्हायरस जो अख्ख्या संवसाराक शिरकला पूण ताका आमी फायट करपाक जाय, ताका हें जाल पॉजिटीव जाल म्हूण ताका हें करपाचें तेंच करपाक जायना। सो हांव मागोतां सगळे एक एकलो म्हगे भाव भयणां पयले सुवाते तुमकां हांव देव बरो कर म्हणटा, तुमी खबर घेयत आसाय म्हूण। आनीक तुमच्या पासत हांव मागतलो आनी हांव बेगीन रिकवर जातलो, कांय प्रोब्लेम ना, दोतोरान सांगलां सगळो रिपोर्ट बरो आसा, कांय प्रोब्लेम ना। आनीक हांव एक सांगूं सोदिता म्हज्या मोगाळ भावांदो आनी भयणांदो, कोणूय कितें जालें म्हूण तुमी भिनाकाय, हो व्हायरस ऑटोमॅटीक काबार जावन वयतलो। जो व्हड व्हड मनशां जालें आनी आमकां जाल म्हूण व्हडलें हें ना, व्हडले UK प्रायम मिनिस्टराक जाले, डेली हेल्थ मिनिस्टराक जालो पॉजिटीव, आनीक हांव एक गोंया फस्ट MLA पॉजिटीव जालो, घडये देवान म्हगे काम चोयलां आसतलें ग्रावंड रियलिटी, हांव केन्नाय पब्लीश केलना म्हगे काम कोत्ता ग्रावंड लेवल, देव जाणा आनी म्हज्या लोक जाणा। जेन्ना लॉकडावन जाल्लें तेन्ना हांवें म्हगे कित लोकां दिलां, कितें लोकां जेवण धाडलां तें हांव जाणा देव जाणा। म्हगे मिसेसीन भयणीन एक एक तेणी पॅकींग करून तेणी स्वता पॅकींग करून आमकां लोकांक हाटिल्लें हाटिलां,
सुमार 4-5 हजार लोक हमें दिला तो हाँ होड़ेक संगना मुगेली पुण देव जाना आनी कहीं भिपा गौरव ना गॉड इज ग्रेट देवा कि जोले हमें के फुटिंग पॉइंट के ना आनी के करपा ना सदा तुम संगता आसतलो आनी एक पार्ट तुम कहीं भिपा गौरव ना बोर जान रखे वाराक हाँ तुमगे काम करूँ हजीर आसतलो सगल तुमका पदक मागील मूँ आनी एक मागता जो फोन हाँ रिसीव के मुरागा जाना कहीं हाँ ये करता इतना सामान तुमका देव बोर कर मुझे थैंक यू।